खरेंच आतांय लोकांक खुशी भोगता, लोक तुमकां पळयतात आनी लोकांक ही कार्यावळ खूब आवडटा आनी आवडीन आनी मोगान ते पळयतात. आमी आनीक एक पावल मुखार Jak sequeira mangonha rakala bisrong zaina kone Akaza lagon motri chorun kata dasti vine Matani saldana dewache dene Dabori airport maglo lotane To uison sar sorun wotot chituk na kone Andor Carmelo Sheshikala e Porlero Vani Atampare Karam Kakao Pak Cinta Tone Luka Zaite Koruzau Cena Airport Airport La Umeu Cena Pare Cartuza Unasa Ami Poslene Sune Mopaglagon tanlo kailo pure eklot pure solo koilo tosto chechilale mau eklot koilo pure sorpak Yogi alemão ani chechil mopaglagon cabinet and kurikizil terna motri oge asle sogle chiti bon sabor pak Ogdastor 1961 Vorsa Portuguesa Darun Tacha Mai Desa E Porote Itmunde Victor Lelira Korpa Dasti Vine Lokanji Visarpak Anigo E Amchera Kondorpak Ermonne Victi Lolo Fokot Rakon Purnoi Turpa म्हज्या इश्टानो तुमी पळयलां कशे पद्दतीन हांव परत परत तेंच म्हणटा कशे पद्दतीन दुबयच्या शारांत हो ट्रिओचो वावर चल्ला. तुमकां दिसना की असले ट्रिओ ह्या ट्रिओनी आमच्या गोंयांत येवचे कांतारां म्हणचे म्हूण एडवीन फकत दुबय कुवेट मास्कत बारीन हांगासर रावतले गोंयांत येवचे ना. ना तेतून गोंय वचपाचो मोग आमकां चड आमच्या काळजान चड आसा. आनी तूं जाणा सगले हांव फाटीं वॅकेशनाक गोंया आसलो सगले डायरेक्टर म्हजेशी येवन म्हाका म्हणटात सगले म्हाका म्हणटात एडवीन तुजो ट्रियो घेवन आमकां यो तुजो ट्रियो आमकां गोंया जाय पूण अडचण जायती जाता. आतां कसली अडचण ती म्हणजे दोग इश्ट सांगतले. तेतून बाब आमकां चड खोशी आसा गोंया वचोन आमचे त्रियो म्हणपाक आनीक ही खोशी आमकां आजून मेळोंक ना. पूण कांय कारणांक लागून आमकां वचोंक मेळना. जेन्ना म्हाका वचोंक मेवता तेन्ना एडवीन बाबाक वचोंक मेळना. जेन्ना एडवीन बाब आनी हांव गोंया आसता तेन्ना आमच्या मानसनाक वचोंक मेळना. आनी हे कामाच्या कांय कारणांक लागून आमकां हें करूंक मेळना. देखून आमी चड दुखी जाता. आयज पासून आमी दुबय आमच्या त्रियो लोकांक पळोवंक मेळोंक ना म्हणून. तुका आनी विचारपाची गरज ना कारण तुवें सिजरा सांगता ट्रिओचो हय. तर हे जे ट्रिओ आसात हे ट्रिओ लोकां मुखार गेल्या उपरांत तुमी फकत कॅसेटींतल्यान हो तुमचो वावर आसा तो लोकां मुखार हाडलो. होय तर हो कॅसेटींतल्यान लोकां मुखार वावर गेल्या उपरांत लोकांचें मन गोंयांत कितें सांगता. लोकांचें मन गोंया चड वाखाणी मेवता आमकां. जशें तुमी फेसबूक पळयल्यार गोमता कितले कामेंट येता पळय ते लोकांचे ते फेसबूक इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचेर. पूण गोंया आसतना कोणूय म्हणटा अरे वतो न्हू रे तो दुबय त्रियोंतलो आमी कुवेट पळयल्लो पळय तो अशें म्हाका घडलें की आरटीओन गेल्लो हांव म्हजें लायसन्स रिन्यू करपाक आनी कोणें गाडी लायली आनी म्हाका आसपाक लागले आनी आमी गोंयकार म्हणटा हांवें म्हणलें अशें अशें केल्यान वळखिली बेश्टी वळखिली. तो तिचो पूत आसा सांगता तिका मागीर हो न्हू गे तो दुबय त्रियोन कांतार करता पळय तो अशें आमकां लोक इतलो आमकां लोक गोंयांत आमकां मानून घेता. एंटनी तुजे अनुभव जेन्ना तूं गोंया पावता तेन्ना तुका कसले मनीस मेवले. तेतून बाब जेन्ना हांव गोंया वेतां आनीक म्हजे गांवचे जायते जाण म्हजे इश्ट आसात आनीक जे भुरगे जेन्ना ल्हान आसले आनीक हांव तेन्ना हांव हांगा येवचे पयलीं हांव तियात्र बरयतालो पूण हांवें सुद्दां तियात्र बरोवंक ना कित्याक म्हाका तें बाग तियात्र बरोवपाचें बाग फावो जालेलें पूण तें म्हाका करूंक मेळना. म्हजी रोखडीच विजा आयली आनीक हांव दुबय पावलो आनी म्हाका तें करूंक मेळोंक ना. आनी जेन्ना ते तेंपाक हांव पळय तियात्रान घालतालो ते भुरगे म्हाका मेवता आनीक म्हणटाय एंटनी बाब आमी तुमचे त्रियो पळयतात आनी तुमचे त्रियो इतले बरे जातात आनी ते एकदम कुशलकायेन सांगतात आनी आमकां वाखाणटात.
आनी तांतलो आनीकूय एकलो म्हजो भुरगो आसा जे म्हज्या तियात्रांत काम करतलो आनी तो जावन आसा पास्कुआल रोद्रिगीस. म्हज्या तियात्रांक पयलेच फावटी हांवें पास्कुआल रोद्रिगीसाक एक भुरग्याचें काम दिलोलें आनी तें भुरग्याचें काम ताणें इतलें बरे भाशेन केलेलें आनीक आयज तो पास्कुआल आमचो म्हजो सोयरोय तो आनीक म्हजो गांव भाव तो आनीक आयज पास्कुआल ताणें ती वाट फुडें व्हेली आनीक आयज तो बरो डायरेक्टर जावंक पावलो आनीक हांव देवा लागीं मागता आनीकूय तेजे जायते तियात्र जावं आनीक तो पडजोळो. आनीक ह्या खिणांत हांव खुशाल आसा पूण तांच्या लागच्यान हांव एक दुख्खाची गजाल हांव आयकोंक सोदतां. एडवीन, फकत लोकांक हांसोवपाचेंच काम केलां, खंयच्याय तरी ट्रिओंतल्यान तुमी लोकांक रडयल्यात? पळय, जेरूल आमी बॉयराचो त्रियो म्हणलोलो तेन्ना खरेंच लोक रडटालो. हे बॉयराचे त्रियो आमी जेन्ना म्हणटाले तेन्ना कितलोच आमी पळयताले स्टेजीर रावन लोक रडटा तो ह्या त्रियो उदेशी. आनी हे भाशेन आमी जायते त्रियो म्हणलेले आसात दुखेस्त. आमी खरेंच चड पोरजोळटात पॉलिटिकान पूण आमी दुसरे भाशेनूय त्रियो म्हणटात. मनोशीन बाब, तुज्या लागच्यान जेन्ना तूं गोंयांत त्रियो म्हणटालो आनी आतां तूं दुबय त्रियो म्हणटा, हातूंत कितें तरी वेगळेपण आसा? वेगळेपण म्हटल्यार लिरिक्स आमचे एडवीन बाबाचे. एका वर्सान केतन बाब एक एक फावटी 20 पासून रायम आसता, 20 पासून रायम आसता. आनी हांवें जबरशें पळोवंक ना. आदी केन्नाय मिंगेल रोडाच्या तियात्रांत मिंगेल रोडाच्या कांतरान जावं रोम टॉमीच्या कांतरांनी अशे रायम आसताले आनी कोणूय आसत घडये, पूण म्हाका तितलो अनुभव ना. पूण आतां एडवीन जे पळय कंपोज करता तातूंत एका वर्सान एक एक फावटी 20 पासून रायम आसता. आनी हे रायम बाय हार्ट करपाक खूब आवडायचें आनी ते लोकांक भायर दिवपाकूय आवडायचें. सो आमकां इतली प्रॅक्टीस करची पडटा की आमी बरोबर तिगूय जाण मेळोंक, हांव आनी एंटनी दोगूय जाण आमी सांजचे रसल केन्ना वयतात एडवीनाच्या फुड्यान प्रॅक्टीस करूंक. पळय, आनी जेन्ना ही प्रॅक्टीस जाता परत परत तीच उतरां तुमी तोंडाचेर गुणगुणली, त्या उपरांत जें कितें भायर सरता तातूंत इल्लीशी चूक उरना. ना, परफेक्ट लोकां मुखार येता. ताका लागून ते म्हणटा न्हू, प्रॅक्टीस एंड वील बी परफेक्ट. एंटनी, येस. तुका खंयचो ट्रिओ चड आवडलो? केतन बाब, म्हजो चड आवडीचो त्रियो जावन आसा सिप्रियान. सिप्रियानाचेर बाब एडवीनान पळय असलो त्रियो बरयलोलो. त्या त्रियोची म्हज्यानी वाखाणणी म्हजे लागीं सोब नात तेजी हे वाखाणणी करपाक. आनी त्या त्रियोंत आमी एक गोड दाखयलोलो. ज्या पुलिसांनी पळय ताजे सगळें पळय कितें वायट केलां त्या पुलिसांक हे भाशेन गोळार मारचें म्हणून आमी गोड दाखयलोलो. आनी जेन्ना गोड दाखयता तेन्ना लोकांची आमकां इतली शेबासकी मेळलोली. आनी जितले फावटी तो त्रियो हांव आयकता म्हज्याच काळजाक चड कुशलकाय भोगता. जरूय तर म्हज्याय काळजाक इतली कुशलबाय भोगता जाल्यार लोकांक कितली भोगची ना. त्या त्रियोचेर हांव चड खुशी आसा. एडवीन, परदेसांत जायती भोव आडखळ जाता असलो वावर मुखार व्हरूंक. ह्या खिणांत असल्या वेळार तुका कोणाचो आदार मेवता, गोंयकारांचो आदार मेवता? केतन बाब, खरेंच ह्या पडदेसान आमी काम करून हे वावर फुडें वतात तितलें सोंपें न्हय. घोडी हांवें सांगलें जाल्यार तें कोणाक गमचें ना, पूण जे कोण कोत्तात तांकां जिरोल गमतलें. हातूंत कितले कश्ट आसा ते. केन्ना केन्नाय म्हजें हांव सांगतां, म्हजे पार्टनर तेजे जाणा. जें बरोवपाक केन्ना हांव आख्यो रात्यो फोडटा. 2 न्हिदतलो, सकाळीं पोतून 6 उठतलो. हे भाशेन कोचो वावर कोचो पडटा. आनी म्हज्यान म्हणूं येता ह्या पडदेसान खरेंच म्हजे दोगांय सांगात्यांनी म्हाका चड सांगात दिलो. आनी आमच्यो CD बी येतात. येयल्यो म्हणटच आनी एक मनशाचो हांव उगडास कोत्तां. तो जावन आसा किंग ड्रामर रॉकी. आमची CD येयली म्हणटच रोखडोच फोन म्हाका मारतलो, म्हाका मानुसिनाक फोन मारतलो, आमची वाखाणणी करतलो. खरेंच वाखाणटा. आनी वाखाणणे उद्देशी आमी जेरूर फुडें वेतात. पूण हे दुबय शारांत हो वावर फुडें व्हरपाक आमकां खरेंच एका मनशाचो आदार आसा. आनी तो आदार जावन आसा एंटनी बार्बोजा. ह्या एंटनी बार्बोजान खरेंच आमकां जायतो आदार केला. आनी हांव मागतलो आसलो एंटनी बार्बोजाक आयज आमच्या मदीं हिंगासर हाडूंक. ओके, आमी हय आपोवया. आपूण खरेंच ताका तो केन्नाच फुडें येवंक सोदिना. पूण ओडून हाडचो पडटा. ओडून हाडचो पडटा.
सो ताका आयज आमचे मागणे आसले आमचे मदें का ताका आपोवंक बंद करात देवतन बाब 21 मिनट आं बरें हांव एंटनी वाजोवपाक आपयता एंटनी बारबोजा येवं का तुका एंटनी तुका माय मोगाचो आनीक व्हडलो येवकार तुकाय बी देवतन बाब तुका दुबाय माय मोगाचो येवकार तुजी जायती तुस्त केल्या जायती वाखाणणी केल्या खरें म्हटल्यार आयज प्रुडंट मिडियाची टिमूय तुजेच उद्देशी हांगासर पावल्या आनी थोडो भोव वावर आमी आमच्या गोंयांत व्हरपाचो आमी प्रयत्न करतात तर तुका कितें सांगचें आसा सांगपाचें कांयच ना आमचे दुबाय जायते तियात्रिस्ट आसात आमचे असले मनीस आसल्यार हे तियात्रिस्टांक आमी थोडो आदार केलो जाल्यार आमकां दुबाय गोंयचे सारके तियात्र हांगाय पळोवंक मेवता ताका लागून म्हजो सदांच त्रियोक तेंको आसता आनी हांव सदांच एडविनाक म्हणटा आमी कोरया कितें बरें कोरया ग्रूप कोरया आनी बरें कोंकणी भास आमची मुखार व्हरया हय जी दुबायचे गोंयकार हाचेर कांयच सांगचो ना दुबायचे गोंयकार ही DVD जावन आसा बाब एडवीन डिकॉस्टाची ती हांवें प्रोड्यूस केल्या आनी हे DVDचें खाशेलपण म्हटल्यार ही DVD सगळे आर्टिस्ट दुबाय काम करपी गोंयांत सावन दुबाय परदेसांत येवन काम करपी सिंगरांक घेवन हांवें ही DVD केल्या तातूंत एकूय गोंयकार गोंयचो सिंगर ना आनी ही म्हजी CD भरपूर मार्केटींत सेल जाल्या आनी आतां मार्केटींत मेवना आमी ट्राय करतात आनीच्यो प्रिंट करपाक CD खरेंच आमी तुका आनिकूय अश्यो आनिकूय CD तुवें काडच्यो VCDs तुवें काडच्यो लोकां मुखार हाडच्यो हाका व्हड ह्या शेवण येतात तर आनीक तुका कितें संदेश तेच परी तेतोन बाब हांव दुबायच्या गोंयकारांच्या नांवान आनी कोंकणी मोगी दुबायच्या नांवान प्रुडंट मिडियाचे चीफ एडिटर बाब प्रमोद आचार्याक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कारण हांवें तुका हाडपाक हांगासर येवजिलें तेन्ना तुवें म्हाका सांगलें आपल्याक परमिशन घेवचें पडटलें आमचे एडिटरांताय तुवें म्हाका ताचो नंबर दिलो आनी तो म्हाका वळखतालो म्हजो फेसबुकाचेर फ्रेंड आसा हांवें ताका फोन मारलो आनी तेन्ना ताणें एकूच म्हज्या कॉलाक सांगलें की तुवें व्हरोंक जाता आमचें कसलेंच ऑब्जेक्शन ना तुका कितें सपोर्ट जाय आमकां सांग आमी तुज्या बरोबर वचात म्हणून तेच परीत आमच्या प्रुडंट मिडियाच्या दोनयाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा एंटनी काळजांतान तुकाय देव बरें करूं आनीक हेच भाशेन हांव समजता दुसरे गल्फांतले गोंयकार प्रुडंट मिडियाच्या टिमीक येवकार तर दी जाल्यार तुमचोय वावर आमच्यांनी कवर करूंक जाता मानुशीन एंटनी आनीक एडवीन तुमकां प्रुडंट मिडियाच्या नांवान तेगांकूय देव बरें करूं म्हणटा तुमचो मोलादीक वेळ तुमी आमकां दिलो त्या पासत तुमकां व्हड यश येता आनी इतल्यानूच ह्या ट्रिओ सांगताक आयची माणकामती कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयता पळयत रावात प्रुडंट मिडिया पाटी बेनावली गोडणी गोडल्या ती आयकोन जीव कांपता भिवून दोग गाडयांनी चुडवा कुकलून वेले मोटरसायकली वेले देवून त्याच वेळार डेबीट त्या जाग्यार पावून गाडयांक दवरले ताच्या फाटल्यान धांवून नातो त्या चेडवाक घेवन ते गाडी वचपाचे पळोवन एमएलए रेजिना लॉरेन्सो ही खबर आयकून रोखडोच आयलो धांवून मिकी पासून रोखडो थंयसर पावलो ही खबर ताका कळोवन ते गांवचो ऑल्टर बॉय एमएलए काय तूं त्या दिसा खंय गेलो जाय तूं तो बारेकाराक दुबायतालो खंय ताच्या फाटल्यान भोंवून